अयोध्येत श्रीराम प्राणप्रतिष्ठा सुवाळो व्हडा उमेदीन मनयलो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देवळाच्या गर्भघरांत वचून धार्मिक विधी केले आनी उपरांत पुजा जाली। रामलल्लाच्या दोळ्यावयली पट्टी काडून हातात कमळ घेवन प्रधानमंत्र्यान पुजा केली। ह्या सुवाळ्या निमतान गोयच्या वेगवेगळ्या देवळांचेर लायटीची रोशनाय केल्लेली आसा आनी श्रीराम नाम जप भजन आदी वेगवेगळ्या धार्मिक विधी गोंयांत चालू आसा। त्याच बरोबर पुराय देशात अशे वेगवेगळे धार्मिक विधी जे आसात ते चालू आसात। श्रीराम भारताच्या कणाकणात आसा, तो प्रत्येक भारतवासियांच्या अंतर्मनात आसा। अयोध्येत राम मूर्ती प्राणप्रतिष्ठा म्हटल्यार एका नव्या पर्वाची सुरवात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें। प्रभू रामाचें अस्तित्व तेन्नाय आशिल्लें तें आतांय आसा आनी तें अबाधीत आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें। अयोध्येत रामलल्लाच्या मुर्तीच्या प्राणप्रतिष्ठा जाल्या उपरांत पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन पुराय देशाक संबोधले। अयोध्येत श्रीराम मुर्तीची प्राणप्रतिष्ठा जाल्या उपरांत एका नव्या पर्वाची सुरवात जालेली आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें। श्रीराम प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्या निमतान पुराय गोंयांत उमेदीचे ल्हार फाकला। सगळीकडेन मंगल आनी भक्तिमय वातावरण निर्माण जाला। दरेका देवळांनी भक्ती महोत्सव सुरू आसात। भक्ती महोत्सव लोक मनयतात। ह्या सुवाळ्या निमतान गोंयच्या वेगवेगळ्या देवळांचेर लायटीची रोशनाय केलेली आसा आनी श्रीराम नाम जप भजन आदी वेगवेगळ्या धार्मिक विधींक सुरवात जालेली आसा। जाल्यार श्रीरामाची रांगोळी चित्रां राम भक्ताचें आकर्शण थारलां। श्रीराम मूर्ती प्राणप्रतिष्ठापना व सुवाळ्याच्या निमतान वाळपय शारांत मोटरसायकल रॅली लेगीत काडिल्ली। श्रीराम मूर्ती प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्या निमतान साखळेत उमेदीचे वातावरण फाकले। ह्या सुवाळ्या निमतान साखळेर राम रथ तशेंच हेर धार्मीक तशेंच सांस्कृतीक कार्यावळींचें आयोजन केल्लें। सकाळ फुडें काडिल्ल्या राम रथाची मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान पुजा केली। हरवळेच्या रुद्रेश्वर देवळा कडल्यान राम रथाची मिरवणूक काडली। ह्या वेळार राम भक्तांनी व्हडा संख्येन हाजिरी लायिल्ली। पिळगांव वाठारांत आशिल्लो दीपस्तंभ आनी थंय आशिल्ले अवशेश हे श्रीरामाच्या देवळाचे आसात। सध्या हे देवूळ बाबत स्थितीत आसा। हे देवूळ बेगोबेग दुरुस्त करचे अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। पिळगांव गिमोण्या वाठारांत प्रभू श्रीरामाच्या देवळाचे दीपस्तंभ आसात। 16व्या शेंकड्यांत मुघलांनी हे देवूळ उद्ध्वस्त केल्ले। हाचो उल्लेख PS पिसुर्लेकर हांच्या संभाजी ग्रंथांत मेळटा अशी माहिती मच्छिंद्र च्यारी हाणें दिल्या। गिमोण्याच्या प्रभू रामचंद्राच्या सद्याच्या देवळा कडेन हे इतिहासकालीन देवूळ आसा। देखून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हाणें लक्ष दिवन बेगोबेग देवूळ दुरुस्त करून दिवचे अशी मागणी राम भक्तांनी केल्या।
अयोध्येत जाल्ल्या प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आपलो उपवास जो आशिल्लो तो सोडलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन गोविंद देव गिरी महाराजांच्या हातांतल्यान चरणामृत पिवन उपवास सोडलो. प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्याच्या निमतान मोदीन 11 दिसांचो उपवास केल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन 13 जानेवारी सावन खाशेलो हो उपवास सुरू केल्लो. फुडले 11 दिसांनी आपलो नित्यनियम उपास चलतलो अशें पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन जाहीर केल्ले. त्या खातीर गोविंद देव गिरी महाराजान प्रधानमंत्र्याची तोखणाय केली. देशांतले फामाद वेवसायीक आनी रिलायन्स इंडस्ट्रीजाचे मुखेली मुकेश अंबानी आनी तांचो पुराय कुटुंब राम मंदिर सुवाळ्याक हाजीर रावलो. अयोध्येच्या श्री राम जन्मभूमी देवळांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत देशांतले जायते उद्देगीक दिग्गजांनी आपली उपस्थिती आनी हाजेरी लायिल्ली. बिर्ला गटाचो कुमार मंगलमय बिर्ला, वेदांता गटाचो अनिल अग्रवाल आनी रेमंड गटाचो मुखेली अनिल सिंघानिया हे लेगीत कार्यावळीक हजर आशिल्ले. श्री रामलल्लाच्या मुर्तीचो प्राणप्रतिष्ठा सुवाळो 22 जानेवारीक अयोध्येच्या राम देवळांत जालो. प्राणप्रतिष्ठा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें विधीपूर्वक केलो. देशभरांतले आनी संवसारभरांतले रामभक्त ह्या सुवाळ्याक हजर आशिल्ले. हो सुवाळो सोंपता म्हणसर मनसेचे अध्यक्ष राज ठाकरे हाणें प्रतिक्रिया दिल्यो. आयज कारसेवकांच्या आत्म्याक शांतता मेळ्ळ्या अशें राज ठाकरेन म्हटलें. अयोध्येच्या राम मंदिर जावपा पासत भारतवासी जायतीं वर्सां वाट पळयताले. आयज कारसेवकांच्या जे आत्मे आशिल्ले ते सुखावले आनी 32 वर्सां उपरांत शरयू नदी हांसली. जय श्रीराम अशी पोस्ट राज ठाकरेन शेअर केली. अयोध्याक रामलल्लाच्या प्राणप्रतिष्ठापनाच्या खातीर देशांतले मानेस्त लोक आयिल्ले. भारतीय जनता पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी अडवाणी हे कार्यावळीक हजर रावूंक ना. प्रसार माध्यमाच्या खबरां प्रमाण अयोध्याक खूब थंडी आसा, देखून तांणी थंय ना वचपाचें थारायल्लें. अडवाणी 96 वर्सां पिरायेचे आसा. राम मंदिर चळवळीत तांचो म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाहूय अयोध्याक येवचे ना अशें सांगिल्लें. ते आपल्या कुटुंबा सयत बिर्ला देवळांत राम महोत्सवाचें लायव्ह प्रसारण पळयतले अशें तांणी सांगितलें. कंटिन्यू 3 वरां तांच्यांनी हो लायव्ह प्रसारण सुवाळो पळोवपाचें थारायल्लें. तांच्या वांगडा भाजपाच्या हेर फुडाऱ्यांनी आनी देशभरांतल्या भाजपा फुडाऱ्यांनी राम मंदिर प्राणप्रतिष्ठापनाचें लायव्ह प्रसारण वांगडा पळयलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन अयोध्यात रामलल्लाच्या मुर्तीची प्राणप्रतिष्ठा केली. सुवाळ्या उपरांत ताणें प्रेक्षकांक संबोधीत केलें. ह्या वेळार मोदी कांय प्रमाणात भावनीक लेगीत जाले. आमचो रामलल्ला आतां तंबूत रावचो ना अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें. कितल्याशाच लोकांच्या त्याग, बलिदान आनी तपासा उपरांत आमचे प्रभू श्रीराम आयले अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन म्हटलें. ह्या शुभ प्रसंगाचेर सगळ्या देशांतल्या लोकांक हांव शुभेच्छा दितां. दिव्य चैतन्याचो साक्षीदार म्हणून हांव हांगा तुमच्या मुखार आसा. खूब कितें सांगपाचें आसा, मात आतां कंठ भरून आयिल्लें आसा. आंग आजून थरथरता. आमचो रामलल्ला आतां तंबूत रावचो ना अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन ह्या उतरांनी आपली भावना व्यक्त केली.
सोमारा मंत्री गोविंद गावडेन एकल्याक रस्त्या कुशीक कोयर उडयतना रंगे हात धरलो. उडयल्लो कोयर परतून उखलून कोयरा खातीर दवरिल्ल्या डस्टबिनात उडोवचो, तशेंच म्हज्या मतदारसंघातलो आसूं वा नासूं पूण कोयर मेळत थंय उडोवचे न्हय, गांव आमकां नितळ दवरपाक जाय अशें गोविंद गावडेन कोयर उडोवप्याक स्पश्ट सांगलें. पणजेचो आमदार तशेंच मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांकां आयतारा राती काळजाचो आताक आयलो. उपरांत रोखडेच तांकां गोंय वैजकी महाविद्यालयांत दाखल केले. तांचेर एंजिओप्लास्टी केल्या. आतां तांची भलायकी थीर आशिल्ल्याचें कळटा. आयतारा राती घरांत आसतना अकस्मात बाबूशाक काळजाचो आताक आयिल्लो. तेन्ना रोखडेच ताका गोमेकोत व्हरून थंयच्यान सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलांत दाखल केलो. ताचेर एंजिओप्लास्टी जाल्ली आसा. सध्या ताची भलायकी स्थिर आसा अशी माहिती बाबूशाची घरकान्न आनी आमदार जेनिफर मोन्सेरात हाणें गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना दिली. दिवचल पुलिशेन केल्ले एके कारवायेंत महाराष्ट्रांतल्यान बेकायदेशीरपणान रेंवेची येरादारी करपी 6 ट्रक धरले. दिवचल शारांतल्या वाळशी वाठारांत ही कारवाय केली. ट्रक जप्त करून 6 ड्रायव्हरांक अटक केल्या. ट्रक जप्त करून 6 ड्रायव्हरांक अटक केलेली आसा. दिवचल शारांतल्या वाळशी वाठारांत ही कारवाय केली. दिवचल पुलिशेन केल्ले एका कारवायेंत महाराष्ट्रांतल्यान बेकायदेशीरपणान रेंवेची येरादारी करपी हे 6 ट्रक धरिल्ले आसा. दोन 2024 विंग्स इंडियाचो सर्वोत्कृष्ट विमानतळाचो पुरस्कार ह्या वर्सा दाबोळे विमानतळाक फावो जालो. दर वर्सा 5 ते 10 दशलक्ष प्रवाशांक घेवन उड्डाण केल्ल्या खातीर हो पुरस्कार दाबोळे विमानतळाक फावो जाला. दाबोळे विमानतळाच्या संचालकान केंद्रीय नागरी उड्डाण मंत्री ज्योतिरादित्य एम सिंधिया हांच्या हस्तुकीं हो पुरस्कार स्विकारलो. आयतारा दोडामार्ग हेवाळे वाठारांत येवन पिकावळीचे लुकसाण करपी हत्तीक थळाव्या लोकांनी एकठांय येवन धांवडायलो. कर्नाटकांतल्यान दोडामार्गांत येवपी ह्या हत्याचो प्रश्न रान खात्यान सुटावो करचो अशी मागणी साबार वेळार थळाव्या शेतकारांनी केला. मात इतकें आसून लेगीत हो प्रश्न आजून मेरेन सुटावो जाल्लो ना म्हणून शेतकारांनी तिडक उक्तायिल्ली आसा. दोडामार्ग तळ्या हेवाळे वाठारांत हत्यांचो हैदोस परत एकदा वाडला. कर्नाटकांतल्यान येवपी हे हत्ती दोडामार्गांत घुसल्या उपरांत थळाव्या शेतकारांचे बरेच लुकसाण ते करतात. हातूंत केळी तशेंच हेर पिकावळीचोय आस्पाव आसा. फाटल्या साबार वर्सां सावन हतयांचो हो प्रश्न वर्सान वर्स उप्रासता. ह्या विशीं पंचायतीन वेगवेगळे उपाय काडपाक जाय. वेळोवेळी रान खात्याक उपाय येवजण करची म्हणून निवेदन लेगीत दिल्लें, मात आजुनूय हो प्रश्न सुटावो जाल्लो ना.
सोमारा मंत्री गोविंद गावडेन एकल्याक रस्त्या कुशीक कोयर उडयतना रंगे हात धरलो. कोयर परत उखलून कोयरा खातीर दवरिल्ल्या डस्टबिनांत घालचो, तशेंच म्हज्या मतदारसंघातलो आसूं वा दुसऱ्या मतदारसंघातलो, पूण कोयर मेळत थंय उडोव नाका आनी उडोवचोय न्हय. आमकां गांव नितळ दवरपाक जाय अशें गोविंद गावडेन त्या कोयर उडोवप्याक स्पश्ट सांगलें. सोमारा मंत्री गोविंद गावडेन एकल्या मनशाक रस्त्याच्या कुशीक कोयर उडयतना रंगे हात धरलो आनी ताका आपल्या मतदारसंघातलो आसूं वा नासूं पूण मेळत थंय कचरो उडोव नाका आनी हळशीक करूं नाका, डस्टबिनान कोयर उडय अशी ताका सुचना केली. वाळपय रेडी घाट कुंभारखण हांगासर पूल जावचो अशी मागणी साबार वर्सां सावन आशिल्ली. निमणे आतां हो पूल करपाचें काम सरकारान हातांत घेतलां. 66 लाख खर्च करून नवो पूल उबारतात. ह्या पुलाचें काम सुरू जालेलें आसा. 66 लाख रुपया खर्च करून हे पुलाच्या बांदकामाक सुरवात केलेली आसा. वाळपय रेडी घाट कुंभारखण हांगासर हो पूल जावचो अशी साबार वर्सां सावन लोकांची मागणी आशिल्ली. ती आतां मागणी केन्ना तरी पुरी जावपाची आसा. निमणे आतां हो पूल करपाचें काम सरकारान हातांत घेतिल्लें आसा. ह्या पुलाक जो खर्च आसा तो 66 लाख खर्च करून हो नवो पूल उबारतात आनी ह्या पुलाचें काम आतां नुकतेंच सुरू जालेलें आसा. वाचप घराच्या कपाटांनी पडून आशिल्ली गोंयच्या इतिहासा कडेन संबंदीत पुस्तकां आमी भायर काडून शाळांनी पावयलीं अशें पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान सांगलें. हाच्या आदीं असो यत्न केन्नाच जालो ना. गोंयचो खरो इतिहास आयच्या पिळगेक कळपाक जाय. गोंयची पारंपारीक संस्कृताय विद्यार्थ्यांच्या मनांत रुजपाक जाय. ह्या खातीर पुरातत्व आनी पुराभिलेख खात्यान काणकोणां एक खासा प्रदर्शन भरयल्लें. ह्या कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्याक मंत्री सुभाष फळदेसाय उलयताले. श्रीराम प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्या निमतान पुराय गोंयांत उमेदीचे ल्हार फाकला. सगळे कडेन मंगल आनी भक्तिमय वातावरण निर्माण जालेलें आसा. दरेका देवळांनी भक्ती महोत्सव मनयतात. ह्या सुवाळ्या निमतान गोंयच्या वेगवेगळ्या देवळांचेर लायटीची रोशनाय केलेली आसा आनी श्रीराम नाम जप, भजन इत्यादी वेगवेगळ्यो धार्मीक विधी गोंयांत चालू आशिल्ल्यो. जाल्यार श्रीरामाची रांगोळी चित्रां राम भक्तांचें आकर्शण थारिल्लें. श्रीराम मूर्ती प्राणप्रतिष्ठापना सुवाळ्या निमतान वाळपय शारांत मोटरसायकल रॅली लेगीत काडिल्ली. अयोध्यात जाल्ल्या प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आपलो उपवास सोडलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन गोविंद देव गिरी महाराजांच्या हातांतल्यान चरणामृत पिवन उपवास सोडलो. प्राणप्रतिष्ठा सुवाळ्याच्या निमतान मोदीन 11 दिसांचो हो उपास धरिल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन 13 जानेवारी सावन खाशेलो उपास सुरू केल्लो. फुडले 11 दिसांनी आपलो नित्य नेम उपास आसतलो अशें पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन आदींच स्पश्ट केल्लें आनी जाहीर केल्लें. ह्या खातीर गोविंद देव गिरी महाराजान प्रधानमंत्र्याची तोखणाय केली.
गुजरातच्या सुरत शारांतल्या एक व्यापाऱ्यान दिलीप कुमार व्ही लाखी हाणें राम मंदिरा खातीर 101 किलो भांगर दान केले. दिलीप कुमार व्ही जे आसात ते सुरतांतल्या व्हडल्या हिऱ्यांच्या फॅक्टरींतले एक मालक आसात. मिडिया रिपोर्टानुसार प्रभू श्रीराम मंदिराक बसयल्ल्या 14 भांगराच्या द्वारां खातीर दिलीप कुमार व्ही लाखी हाणें 101 किलोग्राम भांगर दान दिलेले आसा. राम मंदिराच्या उद्घाटना उपरांत उत्तर प्रदेशाच्या पर्यटन क्षेत्रात वाड जावपाची चिन्ह आसात. भारतीयां खातीर एक प्रमुख तीर्थक्षेत्र आशिल्ल्या अयोध्येत आदींच आर्थीक भरभराट जायत आसा. अनेक कंपन्यो हांगासर वेवसाय सुरू करीत आसात. ताका लागून गुंतवणुकीत व्हडली वाड जातली. युपीन पर्यटन क्षेत्राक चालना दिल्ल्यान उत्तर प्रदेश सरकाराची भरभराट जावपाची आसा. अयोध्या हे पयलीं सावनूच एक श्रद्धेचें एक व्हडलें केंद्र जावन आसा आनी थंयसर मोठ्या संख्येन पर्यटक येतात वतात. उत्तर प्रदेशांतल्या हेर पर्यटन स्थळां व्यतिरिक्त 2022 भोवसंख्येन 2.21 कोटी पर्यटक एका अयोध्येनूच पाविल्ले. आतां राम मंदिराचें उद्घाटन जाल्ल्यान पर्यटकांची संख्या आनीक वाडटली असो अंदाज आसा. राम मंदिराच्या उद्घाटना उपरांत अयोध्येक वचपा खातीर स्पेशल फ्लायटींक सवलत दिलेली आसा. 1662 रुपयांत अयोध्येक वचपाक मेळटा अशी ह्या फ्लायटींची किंमती थारिल्ल्यो आसा. भारतीयां खातीर एक प्रमुख तीर्थक्षेत्र आशिल्ल्या अयोध्येत वचपाक फ्लायटींची किंमत देंविल्ली आसा. अयोध्येतल्या श्रीराम मंदिरात 12 जावन 12:30 सुमार श्री रामलल्लाच्या नवीन मुर्तीची प्राणप्रतिष्ठा केली. पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन रामलल्लाची आरती केली आणि प्रभू रामाच्या मुर्तीक नमस्कार केलो. प्राणप्रतिष्ठा सोहळ्या उपरांत पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन संतांचे आशीर्वाद घेतले. यावेळार पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन 11 दिसांचे उपोषण लेगीत सोडले. पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन संघप्रमुख मोहन भागवत, यूपीचो राज्यपाल आनंदीबेन पटेल आणि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ह्या सुवाळ्याक थंय हजर आशिल्ले. राम मंदिराच्या बांदकामात राजस्थानच्या नागौर हांगाच्या मकरांदाचो वापर राम मंदिराच्या उभारणीत केलेलो आसा. राम मंदिराच्या गर्भगृहातले सिंहासन मकरांना संगमरवरापासून तयार केल्ले आसा. पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांच्या हस्ते अयोध्येत रामलल्लाच्या मुर्तीची प्राणप्रतिष्ठेचो कार्यक्रम मोठ्या धूमधडाक्यात जालो. ह्या कार्यक्रमा उपरांत उलयतना नरेंद्र मोदी हाणें राम मंदिर उबारलें, आतां फुडें कितें करपाचें अशें म्हणीत फुडची दिशा स्पश्ट केली. म्हाज्या अंतर्मनात एक विश्वास जागो जाल्लो आसा. पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन अशें म्हटलें की घराघरांनी रामज्योती प्रज्वलीत जाल्ल्यो आसा. आपल्या अंतर्गत एक विश्वास निर्माण जाल्लो आसा. त्या काळात जशें कालचक्र आशिल्लें अशें आतां कालचक्र फुडें चलतलें आनी शुभ दिशे कडेन वतले अशें पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन सांगलें.